ताची नावड्या मिलाना वोडानो तुतुरे वासूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आमी सगळ्यांकानो हालेलुया गाऊया आमी सर्व लोकांनो ओडवे ताची नावड्या मिलाना वोडानो तुतुरे वासूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आमी सगळ्यांकानो हालेलुया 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 आयो पेटो नरगादे सज्जनांगानो आतो पारनो लो मारात सजातीचानो ओढा मोगा लागी सरा दुबल्या जगतानो संतोष पावन ओढा दिया सन्मान गड्यानो कायो पेटो नरगादे सज्जनांगानो आतो पारनो लो मारात सजातीचानो ओढा मोगा लागी सरा दुबल्या जगतानो संतोष पावन ओढा दिया सन्मान गड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. वेळ आणि दर्याची लारा ही दोन्ही कोणाक राखनात काही वेळ आणि दर्याची लारा कोणाक राखनात देखून जो वेळ देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिला ती वेळ घडी म्हणटा आमी कसली खंयची म्हण कोणूच सांगूंक शकनात. आतां वत आसलें तक्षणा मोडान जावन पावस येता त्याच भाशेन आतां सूख आसलें खंयच्या घडये दूख जाता म्हळ्यार आमी नेना पूण खंयच्याक आमी तयार आसूंक जाय. तो दीस ती घडी आज आमकां आयकूंक मेळटली. सोम्याक मेळूंक न्ही आमची संवसारी कामां करूंक सोम्याक मेळूंक सोम्या सवय आसूंक सोम्या सवय वचूंक तो दीस ती घडी केदाळ येत म्हणल्यार आमी नेना पूण त्या दिसाक त्या घडयेक आमी तयार आसूंक म्हणल्यार सवाल. त्याच खातीर तुका म्हाका आमकां हांगासर हाडलां सोम्यान ताजें उतार आयकून सदांच आमी तयार जावंक ताका मेळूंक आनी जेन्ना तो येता आमकां व्हरूंक ताजे सवय वचूंक देखून कितेंय सोम्या सवय सदां काळ आसूंक आमकां अडकळ आसा जाल्यार पातकार उपार ताजे उतरां विरोध उपादेशा विरोध खुशे विरोध कितें आदारलेलें आसा जाल्यार ते पाताक मेळून वळखून घेवया. आनी आमचो संबंद देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुटला जाल्यार तेंय पाताक मेळून वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हूण आमची तूं तोंडाचो सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खवा मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना म्हाका सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां सोसण्याच्या जिविता पावो. सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत Krista kaklot Krista kaklot Somya kaklot
सोम्याक आंखलोत महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पोता सोम्या देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकलोत तू बापाच्या पूजा बसलाय आमचे मागणे मानोगे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगळ बापाक कूड म्हणल्या ह्या दिव्यांत पवित्र आत्मा म्हणलें तें तेल सदांच आमी जोडचे खातीर आनी सदांच तुका मेळोवंक आमी आयते रावचे खातीर तुज्या उतरां मुखांत आमची काळजां मना कुडी आत्मे सगळें जिवीत तूं परिशुद्ध कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी साम पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 1 वोळ 17 to 25 पर्यंत सेंट पॉल्स फर्स्ट लेटर टू द कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 verses 17 to 25 पवित्र स्नानान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या खुर्साचें बोळ नापयस जायनाशें मनशांच्या जणवायेच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला क्रिस्त देवाची सकत आनी जणवाय नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक खुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाजावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो आनी बुदवंतांची बुदवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो बुदवंत आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संवसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण खण सोडल्या न्हय देवान आपले जणवायेन थारायलेले प्रमाणे संवसार आपलेच जणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखांत सतमंतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली वय जुदेव खुणा मागतात ग्रेक जणवाय सोदतात पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडतांव जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातींच्यांक तो एक पिशेपण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता
ते मनशाचे जणवाये प्रास उत्तम आणि जे कितें देवाची अस्कत काय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बळा प्रास बळिश्ट. देवाचे उतर हे देवाचे ओडकार. Alleluia, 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 Krista Jai Jai. Alleluia, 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 Krista Jai Jai. Krista Jai Jai, Alleluia, Krista Jai Jai, Alleluia. Krista Jai Jai, Alleluia, Krista Jai Jai. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. माथेवाचो शुभवर्तमान अवसर 25 आणि वळेक तावन 13 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 25 and verses 1 to 13. धेडयांची वपार. तो दीस येताना देवाचे राज्य ये परी म्हणीत. धेडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बुध नातल्यो आनी हेर 5 बुधवंत. बुध नातल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पण तेल घेतले ना. पण बुधवंतांनी दिव्या सांगत आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतांनी येवंक गळे केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक झेम आयली. शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली. आळ्या होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया. इतलें आयकल्ल्यानच त्यो सद देडयो उठल्यो आनी आपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तो बुध नातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमच्या लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात. पण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतल्यान अशें वचोन मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो ताच्या सांगता लग्ना सला भितर सरल्यो आनी दारवठो धांपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हणून हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तो दीस ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. जेजू ते मोगाच्या भावान भयण्यान, आज सकाळी हांगासर आयिल्लो भाव रितिरेक भाव डोनाल्ड 3ऱ्या पंक्तीचेर ताजें कदेल तें खाली आसा. सकाळीं आयिल्लोच म्हाका भायर येवन मेळ्ळो. ताजें क्लिनीक आसा, पॅथॉलॉजी लॅब आसा. त्या लॅबांत वावर करतलो दोतोर आज हठात सकाळीं हार्ट अटॅक जावन अंतरला. ताका हांगा आयिल्ल्या उपरांत खबर मेळ्ळी. देखून तो आतां 10:30 ताजें मॉर्न म्हणून थंय गेला. 2 हप्त्या पयलें शुक्रारच्या ह्याच वेळार मिसेज बलिदाना वेळार तुमी जाणात मोजोस भाव हांगा रेतरेक म्हण आयिल्लो. कॅन्टीनार सरशीं गेलो. दूख सुरू जाली. तक्षण ताका आस्पत्रेक व्हेलो. जाल्यार ही कॉन्सर्ट आस्पत्रेंत किन्नी वेळी जायना म्हणून श्रीनिवास आस्पत्रे वचच्या पयलेंच तो अंतरलो. आनी एक 15 दिसां पयलींची गजाल तुमी सकट जाणात. अचानक कोणें चिंतूंक ना भाव रॉल्वेन. व्हडली दुखाची गजाल आमकां सगळ्यांक, प्रत्येक दावरान ताच्या आवयक आनी बापायक आनी भयणीक कोणेंय चिंतूंक ना. तसलें एक मरण, तसलें एक घडीत ताच्या जिवितांत, ह्या कुटुंबाच्या जिवितांत अशें घडात म्हणून. हें सगळें आयकताना तुका आनी म्हाका आमकां कितें समजता.
ही खाली 3 गडीत तुमच्या मुखार दवरली पूण जायतीं गडीत आमच्या मुखार आसात खंयच्याय गडये कितें जावंक साद आसा पण आमी कितें जायचे तयार आसचे थोडे हप्त्या पयले आमच्या बिल्डिंगाचें काम चलता तुमी जाणात त्या मार्गाच्या देगेर राती पावस येवन वाऱ्याक सांजेर गेल्लें तें टारपल सरयेचेर पडून सरयो लागून करंट गेल्लो आनी तें काडूंक दुसरे दिसा सकाळीं लायनमॅनाक आपयल्यार तो येवंक ना कशें मागीर आमच्या भाव जेवणांनी मेळून तें काडलें पण त्या कामागारांक 17 दिल्ली सांबाळा म्हणून कालच्या राती ते वयर काम करनात आनी व्हडलें टारपल थंय घाल्लें आज सकाळीं परतून तें उबोवन त्या वायरान पडोवन राती 3 फावटी ट्रान्सफॉर्मराचे फ्यूज उठले ते गेल्यात मात्र सकाळीं त्या लांबू फायबर तेंगड्यान काडटना त्या कामागाराक वयले 11 kVचें वायर लागून ताका शॉक लागलो पयलें जालां आनी जावचें ना म्हणलें चिंता नाका ताका जालां म्हाका जावचें ना तांगेर मेला आमगेर मरचो ना ताका येयल्या म्हाका येवची ना असलें चिंता कोणाच्या मतींत आसा जाल्यार काडा कित्याक आज म्हाका आपल्या तुका एके दीस तूं विसरो नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुख आज म्हाका आपल्या एके दीस तूं विसरो नाका नी म्हाका आशे नाका संवसाराच्या त्या बेस्टन्स तेंकां हांवें करूंक ना देखून ही गडी मुखली गडी कितें जाता म्हणल्यार आमी ना कोण आसा कोण ना म्हणल्यार आमकां कोणाक कितें कळीत ना कोण पयलें वेता आनी कोण मागीर वेता म्हणल्यार कोणाक कितें कळीत ना हेगंत आयच्या शुभ वार्तामानांत बऱ्यांतली बरी ओपार जेजू दिता 10 देडयांची आयकूया मातेव सुवांजेल आवसर 25 आनी वळी 13 वयर कितें बरयलां 10 देडयांची ओपार 10 देडयो आतां देडयो म्हळ्यार कोण व्हंकल्यो न्ही व्हंकल्यो स्वाधीन जाल्यात व्हंकल्यो बायल्यो स्त्रियो काजार जाल्ल्यो स्वाधीन जाल्यात आतां देडयो व्हंकले कोण देडी रावता काजार जाल्ली की काजार जायनातली म्हळ्यार अर्थ कितें आनी की आंकवार आनी की कोणाच्या स्वाधीन जावंक नातली आनी की तांकां आसतानी कोणाक समर्पीत करूंक नातली त्यो तयार आसात 10 देडयो कोणाक मेळूंक होरेताक मेळूंक कोणाक मेळूंक आनी 10 देडयो आसात 10 एकसारकी नात ऐका तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणी आतां तो दीस देड्यांक सरी करिनाका तो दीस तुका आनी म्हाका आमकां येताना देड्यां मुखार धरलो तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार पूण तो दीस येताना देवाचे राज अशें म्हूण येत कितें तें 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो होरेताक मेळोंक आसतना दिवे घेवन ती तयार आसात आतां देवाच्या राज जोडूंक तूं आनी हांव आमी कितें घेवन तयार आसा म्हणलें संवसार घेवन तयार आसांगी आस्त घेवन तयार आसांगी ग्रेस्काय घेवन तयार आसांगी आमची पदवी घेवन तयार आसांगी आमचो दुडो भांगार घेवन तयार आसांगी आज सबार जाण संतुश्ट आसात संतोश भरीत आसात कित्याक घर आसा खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसोंक आसा पांगरूंक आसा आस्त आसा बदीक आसा ग्रेस्काय आसा बॅलन्स आसा सगळें आसा बरें काम आसा तें तुका राजाक वरिना भावा भयणी हें सक्कर तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या राजाक वरिना ह्यो देडयो कितें घेवन आसात दिवे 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 घेवन आसात होरेताक मेळोंक होरेताक स्वागत करूंक आनी कशे दिवे घेवन आसात ऐका
तांचे पैकी 5 बुध नातुल्यो आनी हेर 5 बुद्धवंत. आनी जेजून बरें करून दवरला आमच्या मुखार. दिवे सगळ्यां कडेन आसात. हांगा आसल्यार तुमचे कडेन दिवे आसात. पूण कोण बुद्धवंत कोण बुध नातुल्ले सारकें आयका. हांगा सुमार आमी 130 जाण आसा समाज. सगळ्यां कडेन दिवे आसात. जीव आसात म्हण तुमी? हां, ते दिवे आसात. जीव आसा जाल्यार दिवे आसात. पूण 5 बूथ नातल्ल्यो, 5 बूथ आसल्ल्यो. आतां बूथ नातल्ल्यां कडेन कितें नातल्लें? बुध नातलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले, पूण तेल घेतले तेल ना. घेवंक ना. दिवे आसात, तेल ना. दिवे पडटा ते. दिवे आसोनी तेल नातल्यार दिवे पेटता ते. देखून दिवे हांगा सकट दिवेच. पूण ह्या दिव्यांनी तेल आसा गी म्हणलें सवाल. देखून केदाळ इंग्लिशांत एक ल्हानशें कांतार म्हणचे आसा न्ही. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine all the time, let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine all the time, let it shine. कितें समजलें? दिव्यांत तेल सुखान आसतना आसल्यार दिवे पेटोवंत आसतात की ना? नांदल वडल बाबा विजयान सांगलें न्ही, पेट्रोल आसा ताज्या स्कुटरान तेल ना जाल्यार जेजून ताका हांगासर हाडपा वयलें. आसलें तेल इल्लें म्हणी, तें पेट्रोलान भरसोवन आसलें न्ही. आतां स्कुटर तेल घालतना विंगड विंगड घालतात की पेट्रोला सांगाता घालतात? आतांच्याक ಬೇತೆ ಬೇತೆ ವಾಡುವಾರ ಓ ಅವು ದುಂಬುದ ಸ್ಕೂಟರ್ ಇತ್ತೆಗೆ ಪೆಟ್ರೋಲ್ದ ಒಟ್ಟಿಗೆ ನಾವು ಪಾಡ್ದೆ ಕೊರ್ಪೆರತ್ತ ಆಯಿಲ್ ಬೇತೆ ಹಾಂ ಇಂಜಿನ್ ಆಯಿಲ್ इंजीन चला जाल्यार इंजीन ऑयल जायचें पळय मू. मागीर तुजें स्कुटर पेट्रोला सांगाता तेल घालनी मागीर धांवडेतात न्ही जाल्यार म्हळें न्ही ताणें तेल खतम. बोशा खंय गेल्लें इड्यांत इल्लें चिटकालेल्लें आसलें बोशात कशें येवन पावलो जाल्यार फाटीं वेतान ताणें पयलेंच सांगून दवरलां कितें कर हाडून दवर म्हणून. हांव स्कुटर हाडून येता पूण तेल हांगा सांगलां की ना. आतां फाटीं येताना तेल घालनासतना हांव येता म्हळ्यार जाता आं देखून दिवे आसल्या पावना भयणीन. आमचे कडेन दिवे आसल्या पावना. देखून आमच्या घरांनी पयलें इलेक्ट्रिसिटी येवच्या पयलें चिमण्यो आसल्यो लॅम्प्यां आसले ना गे कांय नाल्यार बोतलीन ती एक त्या बिड्ड्याक एक बुराक काडन तातूंत कापूस घालन तातूंत चिमणे तेल घाल आमी पेटोवन दवरतले न्ही गे. चिमण्यो खाण येवंक आमचे कडेन पयशे नातले. आमच्या सगळ्या घराक एकच लॅम्प्या वाजतालो तो एका किळ्याक उमकाळलो सगळ्या घराक तितलोच उजवाड जाल्यार तातूंत तेल नातल्यार पेट्टाय. 5 जाणां कडेन दिवे आसले तेल नातले पूण 5 बुद्धवंतां कडेन पूण बुद्धवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. दिवे आसात तेली आसा कळसुल्यांत. खंयच्याय घडये पळया न्ही गी आमचे दिवे पालवान अशें तेल खान गेल्ल्यांत आसा कुशीनंत आसा. तें तेल कितें जावन आसा जावं प्रती वोपार दिवे पेटोवच्या खातीर तेल जायचे. पूण वो दिवो पेटायचे जाल्यार तुमी पृथ्वेचे दिवे म्हणटा वय मू. माते वसवांजला वस्वर 5:14 जावन ऐका 16 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16. तुम्ही संसाराचो उजवाड तुम्ही संसारचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन
आणि तुमच्या तुमचं सर्गीच्या उजवाड बापाक मनशा मुखार पडजळाची आम्ही मनशा मुखार रावल्यार आमचो उजवाड पडजळना तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडजळो आणि तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो हा आमच्या दिव्यांनी तेल आसा म्हूण कशें कळटा एका ग्रेस मनशा कडेन जायत्यो मनजती आसल्यो नमने नमनेच्यो मनजती आसल्यो सोबीत सोबीत सुकणी आसली मनजती आसली एक दीस तो अशें चलोन वताना एक दुकोर पळयता दुकोर ताजे कडेन नासलो उरलो पुराय मनजत्यो ताजे कडेन आसल्यो पूण दुकोर ताजे कडेन नासलो देखून ताणें ताज्या कामाच्या चेड्याक सांगलें त्या दुकराक धर नाड म्हाका तो जाय गेलो चेडो गेलो ताका हाड बरें करून ताका नाणय शांपू घालून ताका नाणय कित्याक तो केदान लोळ्ळा बरो शांपू घालून ताका नाणय आनी बऱ्या त्या नव्यात्त तुवाल्यान बरो पुसून ताका सुकोवन बरो पावडर घालून सेंट मारून ताज्या गळ्याक बरो पाटो म्हणटात बेल्ट घाल म्हजी सशी हाड म्हणून चेड्यान तशेंच केलें दोकराक धरलो हाडलो बरो शांपू घालून ताणें नाणयलो बऱ्या तुवाल्यान टर्की तुवाल्यान ताका बरो करून पुसलो आनी पुसल्या उपरांत बरो पावडरी घालो सेंटी मारलें आनी गळ्याक एक पाटो बांदलो आनी ताका एक चेन घालून नाडो घालून दोनी सशी हाडले दोनी त्या दुकराक आनी चलोवन गेलो खंय रस्त्यार चलोवन वेताना दुकर म्हजो कितलो सोबीत आसा कितलो परमळीत आसा आनी कितलो आज नाजूक आसा म्हणून दुकराक आनी वेताना मुखार वेताना दुकरान पळयल्ली चारांडी दुकरान पळयल्ली चारांडी कोदळ उदक केद केलें आनी म्हाजे तो सुकोवन धांवलो आनी परतून लोळलो जाल्यार वसोडटाय परतून ताणें चेड्याक आपयलें आरे म्हज्या हातांतलो सुकलो रे परतून धरना हाड रे ताका आनी परतून व्हर रे भितर शांपू घालना न्ही रे ताका तुवाल्यान पूस रे ताका बरो पावडर घालून सेंट मारून हाड रे ताका म्हाका जाय रे तो म्हणून परतून ताका नाणयलो आनी परतून तशेंच तयार करून हाज्या हातान दिलो दुसऱ्या दिसा परतून वो दुकरा सो येजमान वेता दुकराक आनी चलोन वेता मुखार वेता आनी किसड केदाचो जागो चारांडी ताका दिसता दुकोर पळोवन परतून हाजे तान सुकोवन वचून परतून लोळटा परतून दुसरे फावटी लोळयल्या उपरांत ताका बेजार जाता हांवें इतली तुजी जतन घेतली तुका हाडलो नाणयलो शांपू घालून तुका बरें करून तुवाल्यान पुसून पावडर घालून सेंट घालून तुका तयार केलो तूं कित्याक असो परतून मेळ्यांत वचून लोळटाय गे म्हणून हाका कन जाताना आजो एकलो इश्ट आसलो कोण आसो ह्या मनशाचो एक इश्ट आसलो तो धाकटेर ते धाकटेर आसा शिवस म्हणटाले म्हज्यो सर मन जात्यो बऱ्यो आसात सोबीत आसात भाशेंत आसात पूण हो दुकोर कित्याक वचो गे म्हणून त्या धाकटेरा म्हळ्यार तुज्या दुकरा म्हजे सशी हाड ताजी हांव सर्जरी करता म्हणून वय गी कसली सर्जरी करताय ताजी हांव सर्जरी करता मागीर तुवें सांगले बरी तो आयकता म्हणून धाकटेर म्हणालो तरी कसली सर्जरी करताय त्या दुकराक हांव एका बोकडेचें काळीज बसयता दुकराचें काळीज काडून हांव ह्या बोकडेचें काळीज बसयता आनी उपरांत पळय तुजो दुकोर मेळ्यांत परत्यान वेसोना तो तुवें सांगल्या बरीत तुज्या फाटल्यानंत तुज्या सवेंत तुज्या संगीत तुज्या बेड्डार आसतलो म्हणून हांव कितें बदलिता भावां भयणीन हांगान बसयल्या तक्षण आमी खरे क्रिस्तांव जायना शुक्रारचें शनवारचें येवन हांगा बसयल्या तक्षण आमी देवाचीं भुरगीं जायना ह्या खंय इगर्जेंत वचून बसल्यार आयतारचें एक घडी आमी क्रिस्तांव म्हणून लेखल्यार जायना एकलो कोण कार चलोवन वता तूं कारान बसला तूं काराचो ड्रायव्हर जाताय सांग ह्या आस्पत्रेंत गेल्यार तूं धाकटेर जाताय ह्या इस्कॉलांत वचून बसल्यार तूं एक टिचर या प्रोफेसर जाताय केदाळ जाता आमी केदाळ जाता हांगा बसून उठोन गेल्यार कांय जायना ह्या कोंतकान्यो तेस म्हणून ह्या सदांची आमोरी म्हणून आमी क्रिस्तांव जाता कितें जायचें मन बदला जाय काळीज बदला जाय जिणी बदला जाय
बायल्यान आमी क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणून व्हडलो कुरीस घाल्यार क्रिस्तांव जातांगी आसा नाकात. आज बाबा ऑर्लँडोनान जेजू कापोवन हाडला. आज बाबा ऑर्लँडोन जेजू कापोवन हाडला. ताजे सांगत एकलो भाव येयला. ताजें नांव हांवें विचारलें कितें तूं? तुजें नांव जिजस रेबेल्लो म्हणालो तो. ताजें नांव पूण तो हांगा जेजूस अशें येयला जेजूस अशें पावला. कितें समजलें तुमकां? हांव तूं जेजू म्हण सगळ्या गोंयांत भोवंक जायना ताका. आय एम जिजस म्हण सगळ्या गोंयांत नॉर्थ टू साऊथ वेस्ट टू ईस्ट ताका भोंवलें जाल्यार सकट तो जेजू म्हण पत येता नान तो कित्याक हांगा येयला? ओ भाव जिजस रेबेल्लो हांगा कित्याक आयला? तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. येता तुज्या मंदिरान सोम्या तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून. हांव क्रिस्तांव हांव काथोलीक हांव न्यू बॉर्न हांव न्यू लायफ हांव कालें बिलिवर हांव कोण पेंतेकोस्तो हांव कोण सेवेंथ डे एडव्हेंटिस्ट म्हळ्यार कांय जायना बाबा. मागीरच्या पयल्या वाचपान तुमकां आयकोंक मेळटलें म्हाका बाप्तिस्म मेळ्ळा म्हाका क्रिस्म मेळ्ळा म्हाका पयलो कुंभार मेळ्ळा. म्हणजे रेस्पेर जाला. रेस्पेर जावन साक्रामेंट तुवें जोडून तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना तुजें रेस्पेर कळलें. आज देखूनच भाव भयणीनो दिवे सकट आसात पूण दिव्यांत तेल ना. हांगा तुमच्या कुडीन जीव आसा पूण जिवीत ना. जायते फावटी सांगला जीव सगळ्यांच्या कुडींत हांगा आसल्या हर एकल्याच्या कुडींत खाली सेमिस्त्रेन पुरलेल्यांच्या कुडीन मात्र जीव जिविना तांकां जिवीत ना. तांचे जिवीत तांणी हांगा आसतना जोडलां जाल्यार ते जिवितांत आसात. आज तुजें थंय म्हजें थंय आमचें थंय जिवीत दिवचें तेल आसा की म्हणल्यार आमकां आतां विचारया. दिवे घेवन आसा आमी. म्हज्या भावान दिल्ली साक्ष न्ही तुमी आयकल्या मू म्हजे थंय जीव आसलो पूण हांगा वस्तरित्र केल्ल्या उपरांत आतां हांवें कितें जोडलां? जिवीत जोडलां म्हणून ताणें साक्ष दिली. कोण आहा थंय तें? कोण आहा थंय जिवीत जोडलें ताणें? जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव. आमची कूड मंदिर वय मू वय की न्ही? एका मंदिरांत देव ना जाल्यार तें मंदिर की सांगा. एक मंदिर आसा ह्या देवारा गुडी देवालय देवूळ इगर्ज हें सगळें अशें म्हणटा हांव. थंयसर जर तर त्या देवालयांत त्या देवाळांत त्या देवळांत ह्या त्या मंदिरांत देव ना जाल्यार तें मंदिर गे. त्याच प्रमाणे तुजी म्हजी आमची कूड कितें आसा देवाचें वय मू. कोरिंथकारां पयलें पत्र वचो 3:16 कितें म्हणटा? तुजी म्हजी आमची कूड वयतर देवाचें मंदीर वयतर ऐका तुम्ही देवाचे मंदिर देवाचें मंदीर आणि देवाचोत मो तुमचे थंय बिडारकन आसा म्हूण तुमी नेणात. तरी तुमी देवाचें मंदीर म्हळ्यार आमी दिवो आमी एक दिवो. पूण जर तर मुखली वळ कितें म्हणटा तुमी देवाचें मंदीर आनी जर एकलो हा. देवाचे ताचे मंदिर पयलींची वळ तुमचे
तुम्ही देवाचे मंदिर हा. आणि देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो. तुमचे ते बिडारकन आसा म्हूण आता उजवाड दिवस कोणी तुमचे दिवे जळचे या जळोवचे या जळच्या रितीने दवरचे कोणी सांगा पवित्र ओ पवित्र मग तुझे ते म्हणजे ते आमचे नाही ते ना जाल्यार आमी काली तेल नातले दिवे भाव भयणीनो ओ पवित्र आत्मा तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते ना जाल्यार आमी तेल नातले दिवे तेदो आमच्यो करण्यो दिसानात आमची साली दिसाना बरी या आमची बरी देखी दिसाना वळो कितें वाचलें मॅथ्यू 5:16 मॅथ्यू 5:16 कितें वाचलें तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. वसुभाव सकाळी म्हणजे सशें आयलो रोडोन आयलो डोनाल्ड घालपाक ताच्या एका इश्टान म्हळें खंय म्हज्या कुटुंबाक थंय वचूं म्हज्या घरा वचून आनी तिके तांचे कडेन उलय तांकां तूं मागण्याक आपोवन व्हरूं म्हणून आनी ह्या भावाचें उतार आयकून तो गेलो फाटल्या दिसा आनी आज रोडोन आयलो आनी म्हणालो फादर ताणें सांगलें म्हणून हांव गेलो फादर तांकां मागण्या आपोवन हाडूंक गेलो म्हाका धरलें आनी मारलें अशें मारलां आनी म्हाका थकलें हांव सगळी म्हजी कुर्त पिठो केल्यात आनी मात्र न्ही म्हाका जिवशी मारूंक तांणी तालवाऱ्यो काडल्यो म्हणाल जागी तुमकां तुमी हेरां सशी वचून तुमी हें करा तें करा अशें करा तशें करा म्हण सांगूंक जाय की तुमकां सांगची गरज आहा की हांवें सांगलें बाबा कित्याक तो काळोखांत आसल्या मनशाचे एक उतार आयकून तूं गेलोय काळोखाच्या भुंयाराक आनी तुजी गत अशी जाली तुज्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन कोणाक येवंक कसा येवन दिता ह्या एका जाग्यार मात्र वत्ताय ना कळटा समज तुमकां ह्या एका जाग्यार मात्र येवंक कोणाकच वत्ताय ना आनी तुमी वत्ताय करिनाकात आयिल्ल्यांक सत्राय त्या 17 विशयान आदल्या हप्त्यान बरी शिकून दिल्या बाबान वय मू हांवें सांगलां नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक सुवार्ता आमी शिकून मस्त दिवेत कांय फायदो ना तुजी शिकवण तूं पाळटाय जाल्यार तुज्या शिकवणेक न्ही आयकून लोक बदलता तुका पळोवन बदलता देखून हांगा तुमच्यो करण्यो मनशा मुखार परजळ तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं तुजो उजवाड मनशा मुखार परजळ ती हांवें सांगता तुमकां ती सरोजिनी बाय पोर थंय दूद दिवंक गेल्ली थंय मागीर थंय आमच्या वयल्या रेस्टॉरंटांत देवन आयले हांव थंय ग्रावंडार आसलो व्हडली सत्रिकान येवन पावस येता इल्ली भिजल्या ती कोणी न्ही म्हाका म्हज्या आवय न्ही भयणी न्ही कोणी न्ही व्हडल्या सत्रीन तिका आपोवन हाडलें हांगा मागीर पावस येता हांवें सांगलें बाय राव आमा उंतुले म्हणजे कोड्या पातून पोवलें म्हळें आनी एक सत्री ल्हान सत्री बाबा विजयान हाडून दिली तिका सत्री व्हरनोस फाल्यां परतून येताय न्ही तुजी सत्री कशी हाडून येताय तूं पाटी तिका हांवें देवाचें उतार दिल्लें जाल्यार कितें जाता तें मातांतरा मार तंदुल्लेर मुकुलू हेंचें माल तंदुल्लेर हांवें तिका देवाचें उतार दिवना तिका हांवें सत्री दिली कित्याक तुमकां सांगता ही भाव भयणी न्हू थोडे कडेन आमी एकदम सरपा बरीच्या तर पारव्या बरी सादे बळ आसूंक जाय चुकोन वचून सरपाच्या घासांत पडा नाकात कित्याक हांवें बाबा डॉनाल्डाचो तुमकां दाखलो दिलो म्हळ्यार तो वचून थंय ताच्या घासांत पडलो ताच्या आवाज ताजबीर सगळें ताजें आंग दुखता म्हाका रडलो अशें मारलां ताका देखून तो तुज्या दिव्यांत तेल आसा जाल्यार तुजो उजवाड पेटोवंत आसता हें कशें साध्य हो संतोश हो उल्हास ही शांती हें समाधान ही उर्बा ही उमेद
ही करपा ही जाणवा ही गिन्यान ही समजोनी कशें साध्य हांगा जायत्याने उल्लेख केला. तो भाऊ आज येवन फाल्यां येतलो भाऊ पिटर ब्रह्मवर्स ताणें हांगा उल्लेख केला वैमू हे भाऊ 4 जाणांक रितीत दिता देवाचे उतार दिता वैमू उतार दिवन परतून तुमच्या सांगात बसून ते उतार आयकाता बेगी ताका कशें बगलें ताच्या ताणें फॅक्शन सांगलां कितें सांगलें ताणें कसलें खालतेपण पळया कसलें सादेपण पळया आपूण व्हडले प्रिचर म्हणून आपूण व्हडलें कालें शिकोनदार म्हणून हांगा शिकोवन दिवन ते भायर भोंवन आसात गी हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार भाव भयणीन अशें देवाचें उतार तुजे दिवे पेटोवन आसा जे आनी तसो भाव म्हाका पळय भावाची तुमी जाणात हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हज्या भावान प्राण सोडलो तुमी जाणात त्या शुक्रार ताच्या उपरांत सोनवार वैमू दोनी दिसांक रितीर आसली की ना आमची परिस्थिती आमच्या कुटुंबाची परिस्थिती अशी आसल्यार त्याच भाव पिटरान म्हळें फादर असलें गडी जावनी तुमी दोनूय दीस आमकां सगळ्यांक सांगाता घेवन सोलोन व्हेलें खंयचीच कंती बेजार तुमचेर तुमी घेवन ती दाखोवंक ना बायल्यांक म्हणून जिवी जोडला देखून भाव हांव संवसाराचो मनीस जाल्लो आमी दोनूय दीस कितें करता आसले हांव रेतीर बंद करता आसले हांव म्हजो भाव 2011 इसवेन ती बापूय सरिल्ल्या वेळार तो सरिल्लो बुधवारा सांजेर कुलास हॉस्पिटलान ब्रेस्तारा आमकां भायर वचूंक म्हाका आनी बाबा जेसानाक आमी सकाळीं सवारार गेल्या सांजे 6 वरांसर कुटुंबा भेट दिवन मागणें करनासताले शुक्रार सोनवारा ट्रिनिटी घरांत मागणें चलतालें जाल्यार त्या दाळाय हांगा अशेलें रेतीर मंदीर नातलें ट्रिनिटी घरांत मागणें चलता जाल्यार शुक्रारचें मागणें चल्लें सोनवाराचें मागणें चल्लें आनी आयतारा थंय 3 वरार मिसाचें बलिदान घराच भेटोवन उपरांत 4:30 वरार थंय फिरगत जगा पावून थंयसर ताजी मरणाची रीत जाली. जर तर हांव संवसाराचो जाल्लो जाल्यार भाव भयणीन हांव सांगतो खाली दिवो आसून तेल नातलें जाल्यार कुरवातो आसलो म्हणचे हांवें परिस्थिती कसली आसूं दी त्या परिस्थितींत ह्या दिव्यांत तेल आसा जाल्यार तुजो भावार्थ तूं वगडायनाय तुजो बरवसो तूं वगडायनाय तुजें धैर्य तूं सांडिनाय तुजी भक्त तुजी उणी जायना आनी तुमकां धाकलें कित्याक दिवचें म्हळ्यार हें तेल तुमचें तें आसा गी म्हणून सांत पावलाच्या जिवितांत तो कोणा सो एकवटलो जेजू ताजे सवें एकवटलो गालात घरां पयल्या पत्रां 2:20 क्रिस्ता सवें म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणालो आयका क्रिस्त सवें म्हाका कुरसायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता देखून आमी दिवे जेजू तेल जेजू उजवाड जेजू संतोष जेजू शांती जेजू समाधान जेजू जाणवाय जेजू गिन्यान जेजू काकूट जेजू ताजें हजरपण तुजें तें आसा गे म्हळ्यार आतां जेजूचें हजरपण म्हळ्यार कशें ताचें व्यक्तित्व ताचें सैम ताचें जिवीत देखून दिवे आनी तेल म्हळ्यार सारकें समजून घेया दिवे सकट आसात जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवीत ना जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवीत ना जेजू आयला जिवीजा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीजा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका देखून देवाची उतार आयकल्ल्या उपरांत ओडोल हांवें ती तुमकां दुकराची खाणी दिली इतलें आयकून आमी भितर बदलोंक ना जाल्यार कांय बदल ना भाव भयणीन आतां जेजू थंय शब्द मनीस जालो वैमू मनीस जाल्यार जेजू थंय आमी कितें म्हणटा जुवां सुवांजेला वचपाची 1:14 हळें शब्दांत कितें आसलें सो सक्कड मनीस जाल्यार जेजू थंय कितें दिसून येता उठोन दिसून येता आयका आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन भरलो आनी सतान भरलो तरी मनीस जाल्यार जेजू थंय कितें दिसून आयलें कुरपा दिसून आयली सत दिसून आयलें वैमू मनीस जावच्या पयलें ती कुरपा खंय आसली
ते सत खंय आसलें देवाच्या उतरांत आसलें. देवाच्या उतरांत आसा. देवाच्या उतरांत तुजे थंय तेल जावन आयिल्ल्या वेळार ह्या दिव्यांत दिवे पेटतात. आनी दिवे पेटतना उजवाड दिसून येता, शांती दिसून येता, मोग दिसून येता, मैपास दिसून येता, दयामाय काकडो दिसून येता, संतोष दिसून येता, उल्हास दिसून येता, जन्माय गिन्यान समजोवणी दिसून येता, बाबत बरसोबातीन विश्वास दिसून येता. हें सगळें जेजूचें कितें व्यक्तित्व आसा, ह्या ताजो सैम आसा तो तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय दिसून येता. नाजाल्यार देवाचें उतर आयकून काल हांवें सांगलें न्ही, काल इगर्जेन बसयल्या तक्षण आमी क्रिस्तांव जायना. साबार जाणांक आमच्या फिरगजांनी तेंचो हांवें एन्युअल कायदो दिला, म्हजें नांव थंय दाखयलां आसा. हांव म्हयन्याक सॉरी हप्त्या हेपटी वर्सा हेपटी म्हणी पयलीं आसा इगर्ज मातीचे कायदे आहात न्ही, वर्साक कितले पटी? एक पटी न्ही. आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ वय मू. आयतार सोंत सांत न्ही, भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हणून कायदो आसा वय मू. थोडे खाली 3 पटी मात सगळ्या तांच्या जिवितांत 3 पटी मात गजेवचे आसात. हे दीस 2 पटी तांकां उखल मारतात, हे पटी तसो लोन गेल्लो आसता. कोण उखल केदाळ्याला बापतीन दिवंक व्हरतना, पुरूंक व्हरतना, बायल्यो साथ धरूंक येतना मात हे 3 साक्रामेंत मात जोडून ते क्रिस्तांव म्हणटात. क्रिस्तांव जायना बाबा. असले कायदे रिती रिवाज्यो पाळून आमी क्रिस्तांव जायना. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता वय तर हांव जियेता. जेसू म्हणालो न्ही जो वांजेलांत वचो 14 आनी वळ 18 आनी 19 हांव तुका बानाद बरी सांडून घालिना. ऐका हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणून. जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतले. येतलो रावतलो तुमकां सांगा दितलो, जिवीत तुमचें बेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तुमकां सांगा दितलो, जिवीत तुमचें बेसावांनी वर्तें. बाबा शिकोवन न्ही, सानात जोडून न्ही, डिग्री जोडून न्ही, कोर्स कर न्ही, डिप्लोमा जोडून न्ही, सर्टिफिकेट कान घेवन न्ही आमी जिवीत जोडचें. आमी जिवीत जोडीचें जाल्यार जेजून तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय जिविताचें तेल जावन आमचे थंय ताचें आजारपण आमी आपणायच जाय. जेजू तुजे थंय आसल्यार जिवीत तुजे थंय आसा. जेजू तुजे थंय आसल्यार शांती समाधान संतोष मोग तुजे थंय आसा. वय की न्ही. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ, ಯಾವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ? ಹಂಚಿನ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ, ಟೆರೆಸ್ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ, ಅರಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ರೆ ಮಾತ್ರ. ಸಭಾಜन चिंतात येसू इರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ म्हळ्यार त्या न्ही, येसू इರುವ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ह्या घरांत जेजू बिडार करनासता जाल्यार ह्या घरांत जेजू बिडार करनासता जाल्यार संतोष उक्कुत्ते, संतोष उक्कुत्ते, संतोष जेजू ना जाल्यार टुकुत्ते. वळ्यानी म्हणून हे गरजेचें. जेजूचें आजारपण हांव आसा तुमचे सदां काल ससनाच्या ससनाक संवसाच्या अखेर पर्यंत. ते जाता उगोण ना. जिनयेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव यानानी. जिनयेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव याना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना. जिनयेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव. दिवे पेटोवंत आसतात.
आनी हो उजवाड, हो संतोष, ही शांती, हें समाधान, हें धैर्य, हें बळ, ही भलायकी, हो उल्हास, ही उर्बा, ही उमेद बायलांनी दिसाचे दिसता जाल्यार मात म्हण येता तुज्या ह्या दिव्यांत तेल आसा नाजाल्यार तेल ना. आनी आसा जाल्यार परत केदाळे येवं दी पळय मग. तुजें पुरो तुका तुजी कूड हांगा सोडटालो, दिवो सोडटालो, दिव्यांत आसलो उजवाड आनी पुरो घेवन तुका उखलून व्हरतालो. हें सत आमी मानून घेवचे. देखून आतां हे पाटी हेच्या शुभ वर्तमानाक मुखार वास. पूण बुद्धवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या ह्या मंदिर म्हणल्यार कुडींत, ह्या देवाचें टेंपल म्हणल्यार कुडींत उजवाड म्हणलो जेजू आसा जाल्यार भाव भयणीनो, ती न्हिदोन आसतना तो उजवाड तुजे सवें, तूं खंय वता नाही तुजे सवें, उबो आसल्यार काम करता नाही. हांवें सांगलें जेजू म्हज्या सांगाता सदांचा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव, जेजू म्हज्या सांगाता सदांचा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव. हांव सोडतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडतना जेजू म्हाका सांबाळ. हांव सोडतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडतना जेजू म्हाका वास आता. होरेतान येवंक गळाई केल्ल्यान सबार फुडें आमी चिंता आज न्ही म्हाका आनी की वेळ आसा, म्हाका आनी की वर्सां आसात न्ही. तशें थोडे फुडें आमी न्हिदोन पडटा. हांगा कोळसुले आसले म्हळ्यार कोळसुल्यान तेल नातली न्हिदलीं, तेल आसली न्हिदलीं, सकट न्हिदतात वय की न्ही. आतां तुमी मागण्या तेल न्हिदतात की ना, राती न्हिदोन आसतात की ना. सडन जाग जाली, तुमी जेजूच्या एकवटांत आसले न्ही, तुमकां सडन जाग जाली, भियेतात गी राती. कितें घडीत घडलें. आतां चिंतया, हांव बरें न्हिदेंत आसलो त्या दीस. राती 1 वरार म्हाका फोन आयलें, जम्मा अंकल सरलो म्हणून. कितल्या वरार? हांव आनी भाऊजी आमी उठून गेले तक्षण. ओ सरला रासून त्यो आमी सकाळीं उठून पळय ना, कालबुलो जावना. रातीच्या 1 वरार म्हळ्यार खंयच्याय घडये कितें जावं दी, ती घडी केन्नाय येवं दी, तो दीस केन्नाय येवं दी. तूं आनी हांव आमी कितें जायना, कालुबुलू जायना, कावचे ना, भियेना, गाबारना. देखून तेंकां तर हांवें केलां ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका, बाळा म्हज्या तूं कावजे नाका, ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका, बाळा म्हज्या तूं कावजे नाका, पोता तूं घाबरनाका, पावता तुका गरजान तुज्या, म्हज्या पोता तूं घाबरनाका, पावता तुका गरजा. देखून तूं न्हिदोन आसल्यार तूं भावार्थांत आसाय, भरोशांत आसाय, पात्येंत आसाय, विश्वासपणांत आसाय, तूं म्हणजे हांवें कृपेंत आसा जाल्यार न्हिदोन आसता न्ही. खंयच्या घडयेचीच वयले तुका ताळामाळा जायना, भिरांत ना. जावं पळय तुका मध्यान राती तो येवन उठोवन या म्हणून तुका उखलून व्हरता. उरलीं बरें न्हिदल्यांत, सकाळीं मात तांकां कळटा हाका उखलून येला रातीन तूं म्हणून. खंय आस्पत्रेक न्ही, आस्पत्रेक न्ही. सवाज ICUंत आसतना दंतात वय मू तुमी आसात ते ICU म्हणून तुमी पळोवन आसतात कितें सांगा. ती कोण आसता ICUंत? म्हज्या आवयची बहीण सिस्टर फिलो ती ICUंत आसतना ती अंतरली, कोणाक भितर वचून दिला गे सांगा. म्हजो भाबी हांव ते रेतेर गेल्लो आसान पाटी आयलो बुधवारा सांजे 7 वरां पावला, येवन ICUक गेलो, ताका वेंटिलेटरार दवरला. तो निमानो श्वास काडत आसा, ताका हात धरून ताचे हात धरून मागोवन हांव भायर आयला. मात येवन हांव आनी म्हजो मालगोड भाव थंय जावन कुलासो घरा गेटी भितर पावतना आमकां खबर दिली अंतरलो म्हणून. तो ICUंत आसतना कोणी आसले थंय सांगाता? कोण आसलो?
कोण आसलो जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजाक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान हांव सडटाना वा देंवताना वा पडटाना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका तेल घेवन आसचें म्हळ्यार अर्थ वो खंयच्याय घडये सकाळीं दनपारां संजेर मोद्यान रातीर हे पांत्यार कांय भिरांत ना देखून ह्यो 5 बुदवण म्हळ्यार अर्थ त्यो कोळसुलांनी तेल घेवन आसल्यो आनी देखून कितें केलें तांणी हरितान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली सगळ्यांक जेम येता सकड न्हिदतात बरें न्हिदतात वायट असले न्हिदतात शांती न्हिदतात भगवंती न्हिदतात कोण निदान सरवले आसा ते कोण पूण जेजूच्या कोटान मोगांत आसून जेच्या उजवाडांत आसून ताच्या कुरप्यांत आसून न्हिदतात जेजू तो म्हजो हांव तुजो म्हणून जेजूकान येवन न्हिदतात ते सकाळीं उठो ताका मेळोंक जाय हाका मेळोंक जाय हाका आपोवंक जाय ताका आपोवंक जाय म्हणून ना आसता तेल तूं घेवन आसाय की म्हणल्यार सवाल हे केवल दिवे मात आसा तो ना तुका निमाण्यो घडयो तुका अक्लास आकांत भिरांत कवजेनी म्हणजे हेका कंतारांत आसा आदेश म्हळ्यार कंतारांत कितें आकांत उठलो म्हजे जिणयेन चिंतूंक सयतना वेगीं तो येत आकांत उठलो म्हजे जिणयेन चिंतूंक सयतना वेगीं तो ये काबार जाले म्हणून हांवें म्हणये काबार जाले म्हणून हांवें म्हणये न्हिदलां हांव दळणे मातयेन न्हिदलां हांव बनी मेळे बेंबिरांत काळोख कावजेनी हांगासर संपली म्हजी जिणी बेंबिरांत काळोख कावजेनी हांगासर संपली म्हजी जिणी मोर्चा पयलें बरयल्या म्हजी काणी मोर्चा पयलें बरयल्या म्हजी काणी स्विकार करून देवा मुखार सलवणी स्विकार करून देवा मुखार सलवणी आकांत उठलो म्हजे जिणयेन चिंतूंक सयतना वेगीं तो येत आकांत उठलो म्हजे जिणयेन चिंतूंक सयतना वेगीं तो ये काबार जाले म्हणून हांवें म्हणये काबार जाले म्हणून हांवें म्हणये न्हिदलां हांव दळणे मातयेन न्हिदलां हांव सबार जाण निमाणे कडे तो आकांत भिरांत कवजेनी आक्लास सोसूंक जायना थोड्यांक कोण हें तेल घेवन जियेना तांकां ते निमाण्यो घडयो भिरांकूळ पूण कोणच्या मोगांत आसात आतांत जेजूक न्हेसोन आसात तांकां आकांत भिरांत जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक हांव पावता शांतेच्या बंदराक देखून हर एका मोरणाच्या दिसा तुमी त्या मिसा वेळार तुमी आयकतात न्ही पोरी बाबा स्टॅनीन सांगलें जल्मातना जल्माल्लो मनीस रडोन रडोन जल्माता पळयल्ली पुराय हांसोन हांसोन ताका स्वागत करतात वय मू सरताना मरताना मेल्लो मनीस हांसोन हांसोन मरता पळयल्ली ताका
रडोन रडोन तिळतात. एकदा असं सोम्याच्या एकवटांत आसलो आसून तो सन येता, तो गेला. ताजे उपरांत दूख कितल्या दिसांचें दूख वयमू. त्या आघडयेत ताका उकोल मेला, पूण आमकां त्या आघडयेत मरणाची रीत जाल्ल्या उपरांत ताका निकेपणूय जाल्ल्या उपरांत 30 27 म्हयन्याचे वर्साचें जाता पर्यंत काले मीस हांगा कोंत बेजाराय दूख आनी कितें गे. पूण मेल्ल्या मनशाक ती कंत आसा तो सुखांत आसा, विशेवांत आसा. वैक न्हू सोम्याच्या एकवटांत आसा हें गरजेचें. आतां एकवटांत आसा म्हण आतां चिंचे बदलाक ताजे भशेन चिंचे बदला हांव आतां म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा गी म्हणलें चिंचे चड गरजेचें. ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಮೇಲು. वयमू वयगिनी आमकां कोंत आसलेल्यांची मेल्ल्याक आतां मेल्ल्या मनशाक तांची कंत आसा गे आसलेल्यांची. पूण तुका आनी म्हाका कंत आसा जे आतां ह्या घडये म्हाका जेजून उखलून वेल्यार हांव खंय येतलो, हांव खंय पावतलो. देखून ह्या बुधवंत अंकवारी बरी आमी आसा तर दिव्यान तेल घेवन आसा तर वरत आयलो. तांकां सकटांक जेम आयली आनी शिकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. हाळे होरेत आयलो ताका मेळोंक या. मोद्यान राती आयला मोद्यान राती होरेत आयल्यार न्हिदेंत आशिल्ल्यो सकट उठतात, 10 जाणां उठतात. आतां 10 जाणां उठताना पळया तेल नातिल्ल्यांची गत पळया. तेल आशिल्ल्यो मोद्यान रातीर उठल्यार कितल्या वेगीन ती दिव्यांत तेल घालन वरताक मेळोंक आयते जातात पळया. पूण तेल नातल्लीं कितें जातात पळया. एक वेळी आयका. इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नातुल्ल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. पळया सारकें का भाव भयणीनो, 5 जाणां कडेन तेल आसा, 5 जाणां कडेन दिवे मात्र आसा, तेल ना. आनी तेल नातल्लीं तेल आसलेल्या कडेन कितें म्हणटा, तुमचे कडेन आसलें इल्लें आमकां इल्लें दिया. आमचे दिवे पालवता. दिवंक जाता गी. म्हजो भावार्थ म्हजो बरो असो म्हजी फातेनी हांवें जडोवल्लो मोग, हांवें जडोवल्ली ती करपा आदार आशिर्वाद दिवंक जाताय तुमकां. हांव संवसार सोडून वता सकट तुमकां दिवन वचूंक जाताय ना. देखून साबार फुडें सांगलां. पोर एकलो म्हाका मुल्की बस स्टँडार हांव फोन करता, फादर तुमी खंय आसात? हांव हांगा आसा, पुनारूर आसा. तुमची इगर्ज गे न्ही रिट्रीट सेंटर न्ही, म्हाका मेल्ल्यांक एक मीस भेटोवंक आसा. आमी मेल्ल्यांक मिसां भेटयना म्हळ्यार न्ही. मुल्की इगर्ज खंय आसा? थंय लागींच आसा कार्नाड, चड पयस ना, चलोवन वच म्हळ्यार. ताका कोणा मीस भेटोवंक जाय खंय? फायदो ना, कांय फायदो ना भाव भयणीनो. हांगा हाजे तावन शिका तुमी. तेल आसलेल्या कडेन तेल नातल्लीं विचारतात, तुमचे इल्लें आमकां दिया म्हणटाना. तेल आसलेलीं कितें म्हणटात? आमकां आनी तुमकां म्हणटाना. हांवें जोडयली करपा म्हाकाच सारका वचून पावची ना. हांव म्हजो भावार्थ म्हाकाच सारका वचून पावचो ना. तुका दिल्लो दिल्यार तुवें पडनात, हांव पडनात. देखून तेल आसलेलीं कितें म्हणटात? पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटाना. तेल पावना जायत. देखून भाव भयणीनो, हेरां स्वभाव जायते सांगला, गोवा स्वभावार्थ बायलेक तुका सुटका सोडून जोड दिना, तुजो आत्मा बचाव करिना. आवय बापाय स्वभावार्थी भुरग्यांक बचाव करिना, भियेनाका. कोणाचोच स्वभावार्थ भाव भयणीनो. म्हजो भाव व्हडलो शिकोंदार, व्हडलो कितें म्हणटात सुवार्थेकार, कांय जायना. हें पळया, दुसरें तुवें वांटी येत. तुजे कडेन आसलें आस्त ताका वांटून दिवेत, पयशे ताका सोडून वचत. पूण तुज्या आत्म्याची बाचावी येताना हें तुजें कणगे. एफेसकारां पयल्या पत्रां 6:17 पर्यंत 7 जावं दी तुमच्या हर एकल्याचें कमर बांद. पाटी सरन आसतना तुमी दृढ रावची गरज. हर एकल्यांनी दृढ रावची गरज. हर एकल्यांनी कितें म्हणटात, आयत्या रावची गरज, तयार आसची गरज. सत जावं तुमचो कमर. देखून हर एकल्याचें
कशें म्हाका सत म्हजो कमर बांद तशें हर एकल्याक हांगासल्या तुका म्हाका सत जाय जे तुमचो कमर बांद आणि नीत जावं तुमचे हृदय वडील बाबा विजयान सांगले नीत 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 जाऊन दे तुमच्या हृदय कवाचे तू नीतीन जियत आहे सतान जियत आहे भक्तीन जियत आहे नीत जाऊन दे तुझ्या हृदय कवाचे समाधानाची स्वार्था प्रगट करूंक तुमकां तुवें समाधान जोडलाय मात नाही हेरांचे समाधान तुवें पाड करूंक नाही देखून समाधानाची सुवार्ता प्रगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बा नाही कोणाचे समाधान पाड करूंक तुवें आनी हांवें वसायचे नाही कोणाचे समाधान पाड करूंक हांवें तुवें आमी पळयचे देखून खंय सर तुजें हजारपण तुजे उतार तुजो मनोभाव तुजें सगळें चिंता समाधान हाडटा तें गरजेचें न्ही घुसपट गोंदळ हाडटा समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची उर्बा उर्बा जाय जे तुमच्या पांयाचे मोचे आनी सदांच भावार्थाची ढाल भावार्थाची ढाल आतां मागीर फाटी येता सर आतां सांप पावलां सगळ्यांक देवाचे उतार दिवन तांचो भावार्थ घट केलो वय मू निमाणे तो वेताना तिमोती कितें म्हणटा तिमोतीचें दुसरें पत्र वर्स 4 आनी वर्स 6 कितें म्हणटा ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 6 हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांव आतां निमाणे घडये म्हाकाच एक बली कसो भेटोवच्या स्थितीर पावलां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला न्ही आमी वेसो वेळ पळया सांप पावल कितें म्हणटा हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झूज हर एकल्यानी तुमचें आत्मीक झुजोवंक आसा तुमचें झूज तुमी बऱ्यान झुजा शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला ह्या संवसारांत तुजी धांव आत्मीक धांव कश्टाकांतांत सुखा दुखांत तुजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला हें गरजेचें तुमचो भावार्थ हांवें सांबाळूंक जायना समजत आहे तुमचो भावार्थ हांवें सांबाळूंक या आनी कोणाचो भावार्थ तुमी सांबाळूंक गोवाचो भावार्थ बावलेन सांबाळूंक या भुरग्यांचो भावार्थ आवय बापायन सांबाळूंक जायना म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां हांव तयार आसा म्हणटा पळया न्ही नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हा त्या मुकुटाक त्या कुरवाक त्या किरीटाक नितीवंतपणाचो महिमेचो कुर्रो जोडचे खातीर हांव तयार आसा म्हणटा आतां फाटी वडोल खंय वाचलें तुवें एफेस 11 म्हणलें बरें समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची उर्बा जावन दी तुमच्या पांयाचे मोचे सदांच भावार्थाची ढाल भावार्थाची ढाल भावार्थान दंडाले नाकात बांबयनीनो हांव धैर्य दिता तुमकां न्ही जाय की आतां आमी गेले आमकां खबर मेळिल्ली सर ऑल्विनाचे ते घडीत मेळ्ळ्या तक्षणा आमी गेले हांव बावराणीक विल्माक आनी तशें रोल्माक घरांतय तांकां मेळोवंक गेले हांव तांकां सांगात घेवन मागण्या करन आयले हांव जाल्यार तांचो भावार्थ तांणी सांडूंक ना पळया न्ही ती आज हांगा आसात तस जाल्यार खरार घडीत घडलां त्या दीस जाल्यार आमी मागणे सण व्हरतना बावराणी म्हणालो विल्मा म्हणालो रोल्मा म्हणला ना आमी जेजू थंय घट्ट आसा मागीर म्हाका सांगाचें पडलें हें जेजू न्हू जायशें केलां न्ही हें तुमचो भावार्थ परिक्षा करचे खातीर सैतानान केल्लें सांगलें ताका जॉबाचो भावार्थ कसो परिक्षा केलो सैतानान त्याच प्रमाणे तुमचो भावार्थ तुमी सगळें कुटाम हांगा कळनासतना येता शुक्रार शेनवारा तुमच्या भावार्थाची परिक्षा ही शिक्षा न्ही हांवें सांगलां तुमकां शिक्षा न्ही परिक्षा ताका उखोवन मेला जाल्यार तो सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार हांगा आसले हांव आनी तुमी आनी मुखार ही सोम्याच्या एकवटांत रावता गी उरता गी म्हणलें सवाल ही परिक्षा खंयचेय घडीत जावं दी वडल भावा विक्रमान बरें सांगलें हें पयलें मोर्न तुकाय आसा म्हाकाय आसा दुसऱ्या मोर्नाक आमी बली जावन खंयचें तें दुसरें मोर्न ससनाचें मोर्न हें कोणांत ससनाचो नास तें मोर्न आमी सुकयचें न्ही हें मोर्न आनी तें मोर्न हांव सत म्हणटा बाबा रोल्विनांनी सुकयलां बाबा म्हज्या बाबान रेमीनी सुकयलां हांव सत म्हणटा कित्याक रोल्विनांनी 2 पिटी हांगा वस्ते रितीर केल्या ताच्या पिटी इश्टा कापून हाडल्या कुटुंबा सांगत तांणी वस्ते रितीर केल्या मात न्ही हर एक पिटी हांगा तावन शुक्राचे सोनवारचे मिसाचें बलिदान शिकोवन येताना थंय तांणी मिसाचें कशें आसलें कितें आसलें हें कसलीं कंतारां गायलीं हें पुराय सरतालो खंय देखून कुडीचें मरण तुका म्हाका आमकां आसा पूण आत्म्याचें मरण आमी सुकयचें आनी नितीवंतपणाचो कुर्रो मुकुट आमी जोडीचे त्या खातीर आमी कितें करचें हांगा संवसारांत जीवन आसतना ती तेल पवित्र आत्मो म्हणलें तेल तुजें थंय आत्मो जियेता जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8:14 जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता संवसारांत आसतना ती जावन आसा देवाचीं भुरगीं म्हणटा देवाचें उतर रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता
ती देवाची भुरगी देखून भाव बहिणीनो असल्या गडितां ती मनशा सैमान आमकां ती स्विकार करूंक कश्ट असल्या गडितां ती जर तर तुका आनी म्हाका आमकां आत्म सोलोवन व्हरता आमी देवाची भुरगीं आनी माने पाटी एफेसकारां बरयल्या पत्रांत भावार्थाची डाल तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उजाबाले पालवूंक तुमी सकते पळय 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 हांगा सारकें सांगलां तुज्या भावार्थाची परीक्षा केदार जाता कोण करता नश्ट्या दुस्मानाचे दुस्मानाचे बाले आता नश्ट कोण दुस्मान कोण तुजो म्हजो आमचो वैरी कोण तुमकां कळी जावना जाल्यार वस्ते वेगळी करा तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाक हालोवचो तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाची परीक्षा करची कोणें गोत्ता जाणा ती देवसारान भाव भयणी सैतानान देखून तुमचो भावार्थ गट आसा जाल्यार तुमच्या नश्ट्या दुस्मानाचे उजाबाले पालवूंक तुमी सकतेल्यात बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हण आता कसली बाचावी आईच्या घराक आईच्या दिसा ह्या घरा बाचावी आयल्या म्हणालो जेजू जाकेवाक वय मग वाचती वळ लुकास वांजेला वसवर 19 वळ 9 लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 जेजून ताका म्हळे आईच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयली कसली बाचावी आयली जाकेवाक आस्त बदीक ताणें दुबळ्यांक वांटले कोणाक अन्याय केला तर 4 वंट्यान ताका फाटीन दिलो आनी तो जेजूक ताणें स्विकार केलो आज जाकेवाक कसली बाचावी आयली आत्म्याची बाचावी हांगा एफेसकारां बरोवन सांपावल म्हणटा बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हण घेया हर एकान चलवाल्यार कांय परवाना बा भयणी संवसारांत तुमी खंयच्यान ती चलवाल्यार कांयच फरक पडना आत्म्याची बाचावी हें गरजेचें तें महत्व उरता तुजे समय तुज्या आत्म्याची बाचावी लुकान बरयल्या शुभवर्तमान 10:9-25 कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखोवन तुजो आत्मो या तुजो जीव तुवें होगडायलो तर म्हणटा लूक 9:29 मनशान जीव होगडावन आपणाचो नाश करून सगळो संसार तो तुवें सोडलो म्हणया हांतू तर ताका कितें फायदो वय तुज्या आत्म्याची बाचावी देखून तो आत्म्याची बाचावी म्हणजे होर येता सांगात आमी वेचे आतां हांगा पळय तेल आसल्यो ह्यो 5 देड्यो कितें करता होर येता आयलो सुमोद्यान राती तवळ बुधनातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं असलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया आमचे दिवे पालवतात पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा जेजूच्या हातांत ती ना दोगां सोरांची काणी गुत्ता तुमकां उजव्याक आनी दाव्याक 2 जाण आसले तांच्या आत्म्याची बाचावी जेजू तें आसली की तांचे तें आसली दोगां पैकी एकलो मात्र बाचाव जालो वय आनी एकलो पूण जेजू मुखार दोगी आसले न्ही दोगांय मुखार जेजू आसलो न्ही कित्याक एकलो बचाव जालो आनी एकलो बचाव जावंक ना सोम्या तूं तुज्या राजांत आसतना म्हजोय कोणाक उलो मारलो देखून तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा देवाच्या हातांत ना देखून हांवें सांगा वस्ते रिती वेळा सांगा तुजो आत्मो देवाक जाय देवसाराक जाय कोणाक दिताय तो तुज्या हातांत आसा तांच्या हातांत ना तुजो आत्मो देवाक जाय देवसाराक जाय कोणाक दिताय तो तांच्या हातांत ना तुज्या हातांत आसा जेजूनी कुस्तार उमकळे आसतना कितें म्हणलें निमाणें बापा म्हजो आत्मो तुज्या अधीन वय मू स्टेफानान कितें केलें एक्ट्स चॅप्टर 7 59-60 आपणाक ते फत्रयतना स्टेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत कितें म्हळें स्टेफानान म्हजी कूड तुज्या हातांत दिता म्हणलें की कितें म्हळें तरी स्टेफानान कितें बाचाव केलें ताची आपणाची कूड गी आपणाच्या आस्वदीक गी कोणाक ताजो आत्मो आज आत्म्याची बाचावी भाव म्हयनो देखून हांगासर कितें होऱ्यात आयलो असो म्हणटाना हे 5 जाण कितें करतात दिवे पेटोवन मुखार वास पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत तुमी विकतेल्या चडशीं वचून मोलाक घेवचें बरें आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलो वेळ उतरला भाव म्हयनो हांवें कितले अवकाश हांगा देवान तुका म्हाका आमकां दिल्यात हांवें कितले धाकले हाज्या पयलें तुमकां दिल्यात मागण्याक येवंक तांणी निर्णय घेतलो या सुखारार आमी हांगा येतले म्हणून
कितें आयिल्लें ना येवच्या हप्त्यांत या म्हणून येवच्या हप्त्यांचो शुक्रार येवच्या पयल्यान बुधवारा हार्ट अटॅक जावन ती सरली बहीण तुमी वेताना आनी अवकाश मेळटाना पळया हांगा देवाचें उतर सांगता त्यो तेल घेवन गेल्यो तितल्योच हांगा वरात येवन गेला आणि आयत्यो असलेल्यो तेडयो ताची सांगता आनी कोण आयती आसली कोण तयार आसली ती ताची सांगता गेल्यांत देखून तुमी सदांच साहित्य आसा जाल्यार आमकां खंय फरक पडटा की केदाळी येवन दी देखून मुखार ऐका आणि दारवटो दांपलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 तेडयो येवन पावल्यो आणि साईबा साईबा आमकां दार उक्तें कर हाळे हांगा दारवटो दांपलो या तेल नातलेल्या देड्यांक दारवटो दांपलो वय मू हाज्या पयलीं तुमी आयकला दुबळो लाजार आनी ग्रेस्त मनीस त्या ग्रेस्त मनशाक दारवटो दांपलो वय मू सर्गासो दारवटो वय की न्ही पळया न्ही एपडी दांपल्या उपरांत कितलें बोब मारल्या रे उक्तें कर उक्तें कर उक्तें कर उक्तें जायना ते येवन बोब मारतात आं पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना देखून होरेत आयिल्ल्या उपरांत ताका आमी वळखोवचें न्ही आतां जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आयिल्ल्या उपरांत हांव जेजूक वळखता तो खरेंच देवून आयल्या हांव ताका वळखता खंय तुवें वळखल्यार तो तुका वळखना देखून सो त्या ग्रेस्त मनशांनी म्हळें अरे हाका लाजराक धाड म्हजे भाव आसात वय मू म्हजे भाव आसात थंय लाजराक धाड तर आब्राम कितें म्हणालो हां तांकां कोण आसात प्रवादी आनी मोइजे आसा वय मू तांकां ते देखून तुका आनी म्हाका आमकां हें उतार मेळिल्ल्या वेळार आमी तें स्विकार केला तर जेजूक आमी भावार्थान आमचो सोमी म्हणून स्विकार केला तर हाज्या पयलीं सांगना तुज्या वोंटान तूं सारशी जाल्यार तुज्या काळजान तूं सत मानशी जाल्यार तुका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 एपटी वाचून काड रोमन्स 10:9 जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तूं कोणें उसारल्या जायना तुज्या खातीर तूं ल्हान बायलशें आसतना जावं पुरो तुज्या फोदोरनीन मोदोरनीन भास दिल्या वय हांव सत मानता वय हांव फाट करता म्हणून हाज्या पयलीं हांवें जायते सांगलां कोणें दिल्ली भास तूं ल्हान बायलशें आसतना वाद दिल्ली भास कोणें पोदोरनीन आनी मोदोरनीन वय मू हांव पाळटा म्हणून सैतानाक फाट करता म्हणून हांव सरस्परा देवाक सत मानता म्हणून म्हणलें कोणें तुवें म्हळ्यार तूं सत मानिना फाटी करिना पळया न्ही त्या दाळांनी आतां देवाचें उतार आयकून सत जाणा जाल्या उपरांत तुज्या वोंटा न्ही तूं परगट उसारशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण काळजांत जेजूक जागो काळजांत उगडापणाचो बुक आवाज 3:20 जेजू काळजांत खंय जागो मनांत न्ही जेजूक पयलो जागो दिया तुमच्या काळजांत ऐका पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा खंयच्या दारार काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी काळजा दारार उबो आसा सो कोण म्हजो ताळो आयकून संवसारांत आसतना तूं देवाचें उतार आयकोनचें बाग तुका आनी म्हाका ताजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव ताच्या घरांत ताच्या काळजांत हांव बिडार करता आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो अशें न्हय सव्याचें जेवण केद नाय जेजू सवे हांव म्हजे सवेन जेजू देखून ताणें सांगलां जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो दार दांपलें तुमी कोण म्हणून हांव नेनांत म्हणालो वळखना भाव भयणीनो देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात देखून भाव भयण कोणाकच कळीत ना एक घडी मरणाची घडी नेना हांव निमानी ती घडी कशी ये मरणाची ती नेना हांव निमानी ती घडी कशी ये मरणाची ती घडी कोणूच नेना कोणाकच कळीत ना धाकतरी सांगू पुरो हांगा जायना घरा वरा म्हणून धाकटे सांगू पुरो आनी 6 म्हयने 3 म्हयने सांगलोच धाकटे आज जाळे हठात गेला ताका कळीत आसा गे सांगा
देखून भाव भयणीन निमान कितें वाचलें तो दीस ती घडी खंयची म्हण तुमी नेणान कोणूच नेना. देखून आमकां तयार जावचें कशें. पयल्या वचपांत आमकां वाट उक्ती आसा तयार जावचें कशें. कोरिंतकारां बरोवन सांत पावल म्हणटा तुवें आनी हांवें त्या निमाण्या घडयेक त्या दिसाक हें आसो त्या वरेताक मेळोंक सोम्याक भेटोवंक तयार जावचें कशें. कोरिंतकारां पयलें पत्र वचो 1:17-25 ऐका. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण पवित्र स्नान घेवन आमी तयार जावंक जायना. हांव उदकान बुडला म्हाका फादर जेरीन बाप्तिस्म दिला हांव न्यू लायफांत आसा हांव जेवा विटनस आसा हांव बिलिवार जावन आसा कांय जायना. देखून सांत पावल म्हणटा पवित्र स्नान दिवंक म्हाका कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्ही म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक देवाचें उतर स्विकार कर. आज बामयन तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या उतरांत आसा. म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. जेजून आपल्या शिसांक कित्याक धाडलें. मार्क्स चॅप्टर 16:15 मार्काचो शुभ वर्तमान आवसो 16 आनी 15 कितें म्हणटा. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता परगट करीचे. सुवार्ता कोणा विशयांत. आतां सुवार्ता म्हळ्यार कितें. गुड न्यूज शुभ संदेश. ती सुवार्ता कोण. बरी खबर कोण. लूक चॅप्टर 2:10 लूक चॅप्टर 2:10 ही बरी खबर कोण. ऐका तो दूत तांकां म्हणालो पिये नाकात पळया सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर कोण. जेजू. सुवार्ता म्हळ्यार बरी खबर गुड न्यूज सगळ्या परजेक सगळ्या मनशां कोळाक. कोणी म्हाका एक मेसेज धाडली सगळ्या संवसारांत 4200 धर्म आसात. 4200 रिलिजन्स. पूण ह्या 4200 रिलिजनांत कोणूच हांवूच सत म्हणलो कोणी ना हांवूच वाट म्हणलो कोणी ना हांवूच जिवीत म्हणलो कोणी ना एकलोच जेजू. आनी कोणूच मरोन जिवन जाल्लोय ना एकलोच कोण जेजू. देखून ही बरी खबर जेजू. देखून जेजू कितले फावटी सांगला म्हाका सत म्हणटल्या सो नास वाचून काड ती वळ. जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्या पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटली. बरी खबर म्हळ्यार देवाचें उतर सत म्हणचें म्हळ्यार देवाचें उतर आयकोन जेजूक सत म्हणचें. जेजू जावन आसा ती बरी खबर. आतां पयलें वाचप वाचयल्या उपरांत कितें म्हळें. देवाचें शुभ वार्ता वाचून हांवें कितें म्हळें. देवाचें उतार हें वय मू. आनी देवाचें उतार कोण. उगडापणाचो बूक ऑफ वर्स 19 वळतारा बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19:13 म्हूण देवाचें उतार कोण. ही बरी खबर कोण. देवाचो शब्द कोण. ऐका रक्तान शेणायलोलो एक दोगलो तो न्हेसलोलो देवाचो शब्द ताचें नांव. हां पळया न्ही देवाचो शब्द म्हूण ताचें नांव. जीजस इज द वर्ड ऑफ गॉड. देखून सुवार्ता म्हळ्यार देवाचें उतार सत मानचें म्हळ्यार जेजूक सत मानचें. जेजूस स्वामी म्हणून हांवें स्विकार केला. मात न्ही ताका मेल्ल्यांतलो देवान उठयला म्हणून म्हज्या काळजांत सत मानता तर म्हाका कितें आसतली. स्वाम्यान जेजूचेर विश्वास दवर. तूं आनी तुजें घराणें कोणाचेर विश्वास. क्रिस्तांव धर्माचेर न्ही खंयच्या सेवाकाचेर न्ही खंयच्या याजकाचेर न्ही कोणाचेर. आतां सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरचे जाल्यार सोम्या जेजू विशयान कोण तुका कळयता. संपूर्ण तरान सोम्याची जन्माय जेजू क्रिस्ता विशयान तुका आनी म्हाका आमकां गुंडायेन ती जन्माय कोण दिता. देवाचें उतार. देखून तो सांत पावल कितें म्हणटा. पवित्र स्नान दिवंक म्हाका विंचलोलो न्ही म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक. तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नापयस जायन अशें मनशाच्या जाणवायेच्या उतराविणे. आतां कुर्साचें बळ म्हळ्यार कुरीस काणयेन भोंवो नाकात. कुर्साचें बळ म्हळ्यार कुरीस काणयेन भोंवो नाकात. जेजून तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशां कोळाक सुटका सोडून जोड दिल्ली खंयसर निमाणें खंयसर. रगत वारून कुर्सार मोरून ताणें केली आप्रासोसून पातकां भोगसून सुटका आम. रगत वारून कुर्सार मोरून
वंताने केली आपरा सोसून पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तोमी देवाचे ते शेळी संसाराचे आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तोमी देवाचे ते शेळी संसाराचे पाप काडून देखून आमी म्हणटा नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू मिया जेजू क्रिस्ता कित्याक सगळ्या तुझ्या भाग्यवान कुर्सा वरवीं कुर्साच्या मोरणा वरवीं कुर्सार आपणाक खेळयल्ल्या वरवीं त्या कुर्सार रगत वारयल्ल्या वरवीं सगळ्या मनशाचे सर पातकां त्या कुर्साक किळावन सर पातकांक बॉक्सांनी जोड दिल्ल्या वरवीं सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान जेजून भेटयलें आल्तारीर तें बलिदान भेटयलें खंय सर कुर्सार देखून त्या कुर्साचो संदेश ते क्रिस्ताच्या कुर्साचे बोळ नपयस जायना देखून ह्या कुर्साचें बोळ नपयस जायनाशें खाली हांव क्रिस्तांव म्हणून कुरीस घाल कानांत कुरीस गळ्यांत कुरीस आनी खंय खंय कुरीस घालून भोंवतात थोडे हांवें तुमकां सांगलें एक दीस राजीव गांधी जैलाक गेलो जैलांत आसलो सबाजांचो जीव काडलो कैदी मर्डरार कुरीस घालनासलो लज ना तुका क्रिस्तांव जावन एक गळ्यांत कुरीस घालून इतल्या जाणांचे तुवें जीव काडले मर्डरार खुणीगार तूं लज ना तुका तो कैदी म्हणालो खंय वो कुरीस जेजू मेल्लो कुरीस न्हय वो कुरीस दे सोर मेल्लो कुरीस म्हणालो खंय कोण सोरी कुर्सार मरूं नये आमच्या पातकां खातीर गी ताज्या पातकां खातीर गी तो मेल्लो ताज्या पातकां खातीर न्ही आपणा खातीर न्ही तो मेल्लो ताज्या पूण जेजून पाता केल्ले आई बावेन कातावेन निष्कळंक निर्दोशी वयमू पूण जेजू मेल्लो आमचे खातीर मुझे खातीर मुझे पासो म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें तो सोर कुर्सार मरोन ताजी पातकां बोगसोनात ताज्या मोरना वरी कोणाची पातकां बोगसोनात वय मू पूण जेजू कुर्सार मेल्लो ताज्या पातकां खातीर न्ही पूण तो कुर्सार रगत वारयल्ल्या वरी मनशा कोळ्याच्या सर काळ्याच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें वय मू आनी त्या सोरांनी जर तर आनी एका सोरा बरी त्या निमाणे कडेन वळखलो जाल्यार ताज्या पातकांच्या बॉक्सान ताका जुदासांनी ताज्या पाता वळखलें जाल्यार ताज्या पातकांच्या बॉक्सान ताका जेजू सोयमी म्हणून कोणचो पातकी वळखता खंयच्या कडेन तें ना ताका पातकाच्या बॉक्सान थंयच आसा देखून हें गरजेचें देखून कुर्साचो संदेश वास मुखार नासा करतेले वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता कोण जेजूक वळखनात कोण जेजू बलिदान भेटयलां रगत वारयलां म्हणून स्विकार करना तांकां एक पिशेपण पूण बाच्या व्हरतेले वाटेन चलतेल्यांक आमकां तो संदेश देवाची समर्थेची रुजवात पळय देवाची सकत कितें म्हणून एक रुजवात तुका आनी म्हाका आमकां एक साक्ष तुका आनी म्हाका आमकां देवान कशें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां पळया जेजूच्या त्या बलिदान आमकां पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो तुज्या जाणवाय वरवीं भाव भयणीनो देवाक वळखोंक जायना हाजे पयलीं तुमकां सांगलां न्ही व्हडलो जाणटो शास्त्री तत्वशास्त्री जीन पॉल सार्थ कितें म्हणालो ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो आनी मेलो सुने मेल्ल्या बरी वय मू व्हडलो फिलॉसॉफर तो फ्रेंच फिलॉसॉफर जीन पॉल सार्थ निमाणे कडेन कितें म्हणटा ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो आनी मेलो वय मू मात्र न्ही स्टीफन हॉकिंग म्हणलो आयल्या वर 2017 तो मेलो ताका हांगा गोमटे सकला तो पुराय व्हीलचॅरार आशिल्लो स्टीफन हॉकिंग जाल्यार पळया तुमी पूण ताची तकली इतली बरयली की जाणवायन ताच्या जाणवायन सगळीं सोदनां करन इवन फ्युचर मुखार कितें आपल्या टायम मशीन कालें तें फायंड आवट करूंक आनी परत तो ट्राय करतालो वेळा काळांत कितें पुराय जालां तें परत्यान समजूंक वतान आनी ताणें म्हणलें देव ना तें पुराय पिशेपण 2011 स्टीफन हॉकिंगान म्हणलें ताच्या रिसर्चा प्रमाणे सोदने प्रमाणे देव म्हणलो ना हे मनशाचे काल्पनीक चिंता मात्र देवाक मनशान केला म्हणून
2011 सांगिल्लें ताणें 2017 तो मरता मेला 2017 जो आसा तो हांव म्हणलो देव म्हणटा स्टीफन हॉकिंग ना कोण ना तो ना पूण देव आसा देखून संवसाराच्या जानवाय वरवीं आमकां स्वता हांगा तुमकां वस्त रितीर केल्यार समजता हांव सेमिनारी 16 वर्सां आसलो ह्या जाग जावन 5 वर्सां आसलो खऱ्या निज देवाची वळख म्हाका नातली जेजू स्वामी म्हणून हांव स्विकार करूंक ना पवित्र आत्मा एक आसा म्हणलें म्हाका कळीत नातलें पवित्र पुस्तकाची जानवाय कितचीच म्हाका नातली 1% नातली कित्याक संवसाराची जानवाय वर्ती म्हूण चिंततालो पूण त्या जानवायन म्हाका देवाची वळख जावंक ना देवाच्या उतरा वरवीं वळख जाल्ली देखून जाणाऱ्यांची जानवाय बुधवान काय हांव व्यर्थ करतलो बुधवंत आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळांचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संवसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कन सुटला सांगला न्ही देवाचे उतर पावल सांगता ह्या संवसाराची जानवाय देखून तूं साऊल कितें जावन आसलो पावल जावच्या पयल्यान साऊल कितें जावन आसलो कितें जावन आसलो शास्त्री जावन आसलो तो शास्त्रांत प्रवीण धर्मशास्त्रांत तो प्रवीण पूण जेजू वळखल्या उपरांत तेंच्या कामाक आयलें ताका फायद्याक पडलें गी सांगा खान उडयलें ताणें सगळें ताजें शास्त्र देखून तो तिमोथी बरोवन तो कितें म्हणटा 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 तिमोथी ही जानवाय पडकोळ ही जानवाय पडकिरी ऐका तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ ह्या संवसाराची जानवाय कितें म्हणटा पावल ऐका जानवाय म्हणल्या त्या फोकोळ खंय आणि फडकिऱ्या फडकिरी खंय आणि तर्क वितर्कांक तुझे कान दाम देखील संवसारी जानवाय पडकिरी संवसारी जानवाय पोकोळ देखून आजकालची भुरगीं तुमी बरें बरें शिकयतात तांकां खालीच हांवें वचलें IAS जावन आसली ती भयण तिचें नांव दिलां न्यूसार IAS ऑफिसर जावन आसली तिणें IAS पदवी रिजायन केलें आनी आतां रिजायन करून आतां साद्यांक कालत्यान दुबळ्या धाकट्यांक ती शिकोवंक केल्या म्हळ्यार कितें गरजेचें तें शिकोवंक आतां सुरू केलां तिणें आज 12 म्हयने संवसाराची जानवाय आशे नाकात आज लाखांनी करोडांनी तुमी करतात कितें फायदो कलकत्ता जाल्ल्यान तें घडीत तुमी जाणात गे तें त्या भयणीन ते धाकटेर गे शिक MBBS करून MD करून कितले तिणें दीस रात वावरल्यात वयमू कितले कश्ट काडल्या कितले करोडांनी तेणें करशिल्ल्यात न्यूसार दितात पूण ह्या संवसाराच्या पिशेपणान कितें केलें तिका धाकटेराच्या हातांत आमचो जीव आसा म्हणून आमी सांगता पूण धाकटेराचो तो जीव काडला पळय ह्या संवसाराच्या नश्ट्यांनी भाव भयणीन ही जानवाय गरजेची संवसाराची जानवाय पोकोळू संवसाराची जानवाय पडकिरी देखून आतां फाटी ते पिशेपण म्हणटा देवान आपले जानवायेन थारयलेले प्रमाणे संवसार आपले जानवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो पळया न्ही रोमाकारां बरोवन आवस्वर 1:23 आमार देवाची तांकां पळया ते देवाचे उतार कितें सांगता वळख आसो न्ही तांणी कितें केलें तांणी आमर देवाची महिमा विनाशी मनशांची विनाशी पळया हे संवसारी मनीस जाणटे मनीस जानवायन मनीस आतां म्हाका थोडे फावटी हांसूंक येता भाव भयणी न्हू हे व्हडलो आसा ते लिडर शिकल्यात तांकां जानवाय आसा जाल्यार पात्रांत देव आसा म्हणून रुखांत देव आसा म्हणून खोल्यांत देव आसा पोलांत देव आसा फळांत देव आसा आनी ह्या मनजातींत देव आसा आनी काल्यान जीवदाळ्यान देव आसा आनी माश्टल्यान देव आसा म्हणटाना हांवें चिंची जानवाय कसली कितले सत पळया देवाचे उतार तांची जानवाय कसली पिशेपण ते काय आरमूर येनातले न्ही बरें शिकल्लेत थोडे PhD जाल्ले आसात एका सुप्रीम कोर्टाच्या जजान तर म्हणलें खंय नाविलो कशें पिलां काडटा तो दुकान गळयता तर थंय दोन पिलां येतात म्हणून नाविलाच्या दुकानांत पिलां येतात म्हणून कली पोकळ जानवाय पटकेरी जानवाय देखून आनी एकलो म्हणटा आमच्या मांड्यांत गोबर भरला म्हणून काय म्हणटात शेण भरला म्हणून गोबर न्ही उनके सिर में गोबर भरा है म्हणटा एकलो देखून भाव भयणी हें सकड आयकताना हांगा देवाचें उतार सांगता संवसाराच्या मनशांची बुदवंत काय देवा आमकां पिशेपण देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखान
सत मानतेल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली. पळय, कशी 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 देवान आपले जाणवायेन थारायलेले प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची ओळख धरूंक सकना जालो. देखून आमचे संदेशाचे पिसाय संदेशाच्या पिसाय वरवी आता हांगा जाल्यार कितल्या वर्सां कितें आयकता तुमी? आता आमची पिसाय केली हांगा. आमी दिवचें जाल्यार कितें, तुमी आयकोवचें जाल्यार कितें, तुमी वाचचें जाल्यार कितें, तुमी हेरांक सांगचें जाल्यार कितें? संदेश कसलो संदेश? कसलो संदेश? जेजूचो समी म्हणलो संदेश, जेजूचो जिवीत म्हणलो संदेश, जेजूचो उजवाड म्हणलो संदेश, जेजूच तें तेल ह्या दिव्यांत आसा तर तुजें थंय ससनाच्या ससनाक तें जिवीत तूं जोडता म्हणलो संदेश. आनी ही पिसाय केली देवाची उतार परगट करची पिसाय. देखून तूं उडलो सुरू कितें म्हणालो पावलो, बाब पयस स्नान दिवं म्हाका विंचललो न्ही. कित्याक विंचललो? सुवार्ता परगट करची म्हळ्यार ಎಂತ वो संदेश. वो संदेश तुमकां दिवन ह्या संदेशाच्या ह्या पिसाय मारिपात सत मानतेल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली. कोणाक तारण? सत मानतेल्या मातारान. सत मानते कोण सत मानिना तांकां मारान. सत मानतेल्यांक सुटका, सत मानिनातलेल्यांक झटका. झटका झटका ಗೊತ್ತು ना तुमकां? सत मानतेले जॉली, सत मानिनातले खाली. सत मानतेल्यांक पेस्तू, सत मानिनातले केस्तू. सत मानतेले सकड हिरो, सत मानिनातले सकड झिरो. तुम्ही सत मानता ती? तुम्ही सत मानता सकड तुमकां तारण तारण. देवाचे वता सत मानता जाल्यार तुमकां तारण ना मरण. पळय सत मानतल्यांक तारण. वय सुदेव कोणा मागतात ग्रेक जाणवाय सोदतात. नाही हांवें हाजे पयलें म्हज्या शिकवण्यान सांगलां तूं जायत्यांक रेतीर कायल्यांक खुणा जायची, अजापान जायची, मिरकल जायची, मिरकल मिलाग्री मिलाग्री न्हय रे ओलान मिलाग्री. द बिगेस्ट मिरकल इज जीसस. कोण पळय जेजूक जेजूक सोमी म्हणून वळखला, जेजू देव मनीस संवसाराक म्हूण आयला म्हूण कोण भावार्थान सत मानता, दॅट्स द ग्रेटेस्ट मिरकल. ताजे वानी वर्तें मिरकल ना. तुम्ही हांगा येवन हांवें सांगलां डोंट कम टू गेट घालें हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी, कम टू गेट जीसस. एंड इफ यू गॉट जीसस दॅट्स द बिगेस्ट मिरकल. यू गॉट लायफ, यू गॉट विजडम, यू गॉट abundance of grace, you got heaven on earth. कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां कितें मेळ्ळा? स्वर्गूत मेळ्ळा. आनी स्वर्गावानी व्हरता कित्याक? स्वर्गावानी व्हरता कित्याक? कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां स्वर्गस मेळ्ळा. ताजे वानी व्हरते मिरकल आसा जाल्यार सांगा, आसा जाल्यार सांगा. तें कांयच न्ही. जेजूस स्वामी म्हणून तो स्वीकार केला संदेशा मुखांतर. जुदे कोणा मागोवन दिता? ग्रीक आनी कितें मागोवन दिता? पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगटतांव. सुदेवांक तो एक कडकळ. देखून म्हज्या शिकवण्यान जावन दी, हांगा आमच्या रेतेरेन जावन दी, म्हज्या सांगात आसले भाव जावन दी, आमी हांकां पुराय मुखार दवरिना. हे आपल्या जुदेवां बरी खुना, जुदेवां बरी काले म्हणटात. देखून तुमकां हांगा बावार्थाची साक्ष दिवंक आमकां तुमकां अवकाश दिला. न्ही म्हाका पोटान दुकां आसली, हांवें गुळी घेतली आनी सोमान जाली. हांगा कित्याक आयलो? धाकटे रशी वसा जालें ते काल्याक आसात थंय. तुजें पोट सोमा करचें हांगा गी थंय. हांगा तुजो आत्म समान जायची. आत्म समान जाल्यार आपल्यान पोटांतली दुखी वेता आनी खंयची दुखी वेता वय मू? जीव दिवन सोप्राक मनशाची कूड खंयच्याक आसा? हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मे जीव दिवची. देखून हांव जुदेवां बरी ग्रिकां बरी खुणा मागाना, पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगटता. देखून तांकां धैर्यान क्रिस्ताक आमी परगटता. सुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेंपण. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण? तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तच देवाची सकत. वळ्यांनी जेजू जावन आसा तुजी सकत आनी देवाची जाणवाय. जेजू जावन आसा म्हजी ताकत.
जेजू जावं समजी जाणू आहे आज जेजू हांवें आपणायला देखून जाणू आहे जेजू हांवें आपणायला देखून हें धैर्य आनी बळ जेजू हांवें आपणायला देखून हें जिवीत नाही खुणाव देखून ह्या म्हणजे फाटल्या 30 वर्सांनी खंयची खुणां ह्या खंयची अजापां खंयची विचित्रां विजमितां पळोवंक वचना ते पळोवन म्हाका कांय फरक पडना पण आज जेजूक सत मानलेल्या वरी हांवें जोडिल्ली जाणवाय गिन्यान समजोनी ह्या जोडिल्ली कृपा म्हाका मेळिल्लें धैर्य बळ म्हाका लाभलेली ती आत्मीक भलायकी म्हाका मेळिल्लो संतोष उल्हास हांवें आपणालो मोग मायपास म्हाका लाभली शांती समाधान हें वर्तें हें कितें म्हणटा अजाप आनी माने कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता ते मनशांचे जाणवाये प्रास उत्तम आनी जे कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बळा प्रास बलिश्ठ देखून भाव भयणीन देवाच्या उतरावर विनेगी आमी पुरे चिंता संवसारांत आसले पुरो बदलता भाव भयणी पुरो बदलता आनी मुखल्या दिसांनी पळयात तुमी आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयलां खंय आनी कितें रोबोट्स आयल्यात खंय रोबोट न्ही रोबोट्स कितें कितें आयलें मागीर एलियन्स येवचे आहात खंय हें पुरो जाता संवसारांत पण तूं आनी हांव जेजूक वळखल्याम जाल्यार न्ही आमकां आसा जिवीत कोणा तें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिला उदारपणा जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिला उदारपणा तुवें जिवीत दिला उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय उदारपणान तेंच जिवीत तुवें आमी जेजू तें जोडुल्लें आमच्या ह्या कोळसुल्यांनी वय तेल म्हणून ताणें आमकां बसयलो तो पवित्र आत्मो सदांच तुजें तें म्हजें तें तो उजवाड दिवंक शांती समाधान तुका म्हाका आमकां जोड दिवंक तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या करण्या मुखांत जेजूची खरी वळख हेरांक दिवंक तोच पवित्र आत्मा आमचें तें हर एकल्याक येवन पिडार करून दी आनी सोम्याच्या येण्या वेळार ताका मेळोंक ताचे सांगत वचूंक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक तो तयार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सोमिया उरते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावं एक खरे बलिदान जीवन म्हजे सोमिया उरते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावं एक खरे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयच्या आदामाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्वगीच्या भोव मोगळा बापा तुज्या त्या जिवीत दिवच्या उतरा वरवीं आज आमच्या ह्या कूड म्हणल्या मंदिरांत तुवें येवन बिडार केलाय सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक उजवाडांत चलोवंक आनी त्याच भावर्थान हेरांकी तुज्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदरान सस्नाच्या देवा सर्व खळे आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळ्यां रचलाय
पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्व तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे. सर्वेस्वराज नावे येता ताकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची कुसाची खूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेसपरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समस घेयात आनी अंतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशा पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आजूच्या मोरणासून ताच्या पुनः जिवंतपण आसूं भक्ती पिन उडास करता. जिवीत सोंडे सोडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केपरी तुमीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे म्हणजे देवपर जसो तुझ्या पद्धतीचे गुस्सा सुमे सोडवंदा मोळ खाल्ले बावट स्वयं से बावट गट कर तीर त्या कोटांत आमी जय शंकर त्या सदैविक प्रीती मोगान सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरी देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें त्या प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तोताळलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पावसांतले दुस्मांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्कायच्या आशेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर रितीच्या त्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोड सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या आसस. सुमेंज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जे ताय राजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवंक वता हांव तेमच्या जट्ट्यानी कास्ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोले वखत तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुमी म्हाका पावना क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना. जेजू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना. जेजू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना. जेजू म्हाका चलयता हुस्कार बसतना. जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना. जेजू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना. जेजू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना. जेजू म्हाका धरता हुस्क्यार बसतना. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. जेजू म्हाका निवडटा हांव कश्टांत पडटाना. जेजू म्हाका उगलता विसरून पडटाना. जेजू म्हाका गूड करता हांव पिडेंत पडटाना. जेजू म्हाका बक्षिता हांव पातकांत पडटाना. जेजू म्हाका निवडता हांव कश्टांत पडटाना. जेजू म्हाका उगलता हांव विसरून पडटाना. जेजू म्हाका गूड करता हांव पिडेंत पडटाना. जेजू म्हाका बक्षिता हांव पातकांत पडटाना. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थोया. सर्गींच्या आबो मोगळा बापा ह्या संवसारांत काळोखांत पडलेल्या आमकां तुज्या बद्दल जेजू मुखांत उजवाडा काडलाय मात्र आनी त्या उजवाडांत तुवें आमकां सलाशें केलें आनी जियेशें केलें. तसो उजवाड जावन त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या एकल्याच्या काळजांत तुवें दवरून आज तुज्या एकवटांत चलोवंक तुज्या मोगान जियोंक आनी सदांच साक्ष जावंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या आसता. सदांच तुका विश्वासेर रावोंक आनी हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून यात क्रिस्तुच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार